जेजू राया गोड्या म्हज्या हिंदन म्हाका गे तुज्या पाटय तुया राया सर्गीच्या सांबाळ म्हाका दोये तुज्या. मार्कुचें शुभ वर्तमान. सातोल्याच्या पयल्या दिसा सकाळीं पुनर्जिवन जावन जेजू पयलो मारिया मागदलेनाक दिश्टी पडलो. तिचे वयले सात देंवचार ताणें काडलेले. तिणें वचून ताचे बरोबर आसताले आनी आतां दूख करून रडटाले तांकां कोलीत केलें. पूण तो जिवो आसा आनी तिका दिश्टी पडला म्हूण तांणी आयकुनूय सोत मानलें ना. हाचे उपरांत तांचे भितरले दोग जाण एका गांवांत चलून वेताले. दुसरें एक रूप घेवन तो तांकां दिश्टी पडलो. तांणी येवन इकरांक सांगलें, पूण हाचेंय तांणी सोत मानलें ना. शेकी 11 जाण जेवता आसतना तांकां तो दिश्टी पडलो आनी आपूण पुनर्जिवन जाला म्हूण दोळ्यांनी देखलें ताचे पर्यान तांणी सोत मानून घेतलें ना. देखून तांचो अविस्वास आनी काळजाची दारुणाय ताणें तांच्या तोंडार मारली आनी ताणें तांकां सांगलें, आख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रचणेक शुभ वर्तमान परगट करात. देवाचें उतर हें.